म्हजो गांव अजेका. शेता बाटांनी, गोड्या दोंगरांनी, न्हंयो व्हाळांनी भरलेलो सोबीत गांव. पळया कितली सोबीत आमची गांवची न्हंय. ह्यो जावन आसा आमचो गांवचो कडप. हांगासर गिमांत उस्तरां सुकयतात. सुकी मसली खोटपावेर सुकयतात. आतां पावस येता आतां सुकयनात, गिमान सुकयतात. ही जावन आसा आमच्या अजेकाची फिरगसर, जेजूच्या पवित्र काळजाची. आतांचे विगर्भाक जावन आसात फादर प्रवीण मार्टिस. 1940 इसवत अजेकार फिरगजाची सुरवात जाल्ली. ही जावन आसा इगर्जेच्या गाडीची तोर. आमच्या फिरगसींत 450 वयर कुटुंबां आसात. हे जावन आसा अजेकारचे ज्योती हायस्कूल. 12 वर्सां जावन आसा. ही जावन आसा आमची अजेकाची पेंट. हांगा कितें जाय तें मेळटा. दुकरा मासी मेळटा. पळय आमच्या गांवांत कितलीं गैरां आसात. पावसाक भिजतात पाप. ही जावन आसा आमच्या गांवाचे दुधाची डायरी. कोणाच्या घरा सड्ड गायरां आहात तांचें दूध काडून घेवन आमकां दितात. कोणाच्या घरा गायरां नात आमगाचें दूध काडून घेवन व्हरतात. आमच्या गांवांत सोबीत गुलाब आसात. आमच्या गांवांत पोपळांची माडी आसा. आतां हांव बेवा पालो हाडूंक वता. हांगा दिवोडी आसूंक पुरो. अरे बेवा पालो मेळ्ळो, दिवोड मेळूं ना. हाका आळवाचे कोळे म्हणटात आनी तो पत्राडे करतात. तुमकां चिक्कू जाय? अरे आमचे गांवचे माड. हाका मिरयाचे वाल सोगल्या. देगीची खाट फुलां कितली सोबीत. अळे हाका म्हणटात तायकुलो. ह्यो जिवाक भारी बरो. ह्या झाडाच्या मुळांत कान जाता म्हण सांगी सुर्ण. आमच्या गांवांत सिरंदरीचे पावस वता, पूण म्हज्या गाडे छत्री आसा. हाका म्हणटात खराणो. हे केल्यार शिक्षणांत भारी हुशार जातात. आमच्या गांवांत गेल्यारी संसार वखू. पळय कितले सकयल सकयल पन्नास जालात. ह्यो जावन आसात पणसाच्यो पातळ्यो. हो गोरवांचो गोठो. हाका म्हणटात कावणी. हांगासर गायरांक बातेन आनी ताळ्ळें दवरतात. अळे पळया कोयती सिरकोन दवरचे साधन. हाका कितें म्हणटात सांगा गी? हाका म्हणटात अंकडी. तांकां कितले हो गादो. हांगासर गादो कोसून नेज लावन भात करतात. अशें आमकां तांदूळ मेळटा शीत आनी पोळी करूंक. हांवें चिंतलें तांदूळ आंगडी जाता म्हूण. कितले कश्ट आसा न्ही तांदूळ करूंक. देखून जेवण विबाट करिनाकात. पूण गाद्यान देंवून हांवें नेज लायली. म्हाका मस्त खुशी जाली. आतां हांव वतां सोबीत दोंगर पळोवंक. म्हज्या फाटल्यान कितें तुमकां दिसता? हाका म्हणटात अजिगुंजा. कसो आसा म्हजो गांव अजेकार. शेता बाटांनी, गोडे दोंगरांनी, न्हंये व्हाळांनी भरलेलो गांव अजेकार. तुमी अजेकार येता जाल्यार हांव तुमकां सक्कड दाखयता. कसो आसा म्हजो गांव.